हालींच मंत्री विनोद पालयेकारान नायट पार्टीचेर जें विधान केल्लें तें बरेंच वादग्रस्त जालें. मात तांणी केल्लें विधान लोकांनी चुकीच्या समजणीत घेतलां म्हण मंत्री जयेश साळगांवकर उलयला. मंत्री पालयेकारान हें विधान बेकायदेशीर कृत्यांचेर आळाबंद हाडपाक केल्लें, मात ताचो अनर्थ जनते मदीं पसरलो म्हण मंत्री साळगांवकरान स्पश्ट केलां. आरडीएक्स गोवा खातीर वेरेंच्यान गौतम शिरोडकार. विनोद पालेकार तुम्ही मिसकोट करता. विनोद पालेकाराचें स्टेटमेंट आसा की नायट लायफान जे ड्रग्स चालू आसा ते ड्रग्स बंद जावपाक जाय आनी त्या वाठारान जे ते इल्लिगल एक्टिविटीज चालू आसा त्यो इल्लिगल एक्टिविटीज चलपाक जाय. आमी गोंया एक ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन आसल्या कारणान जे नाय म्युजीक आसा आनी म्युजीक म्हणजे गोंयकार म्हणून वळखता, ते म्युजीक एनकरेज करपाक आमी जो लॉ आसा सेंट्रल गव्हर्मेंटान जो एमेंड केल्लो कायदो आसा की MP law which is applicable to Goa also की 10क म्युजीक बंद जावपाक जाय म्हणून. हेका लागून ट्युरिजम खूब हॅम्पर जाता. Goa is a wedding destination. वेडिंग्साचे लोकांचे परिणाम जाता, जो एन्जॉयमेंट आसता एक once in a life time enjoyment जाता, तो त्या एन्जॉयमेंटाचेर आमी खंय तरी एक हें लायता, फूल स्टॉप लायता. तर म्हाका दिसता की हे तो लॉ पयलीं बदलोंक जाय, एमेंडमेंट जावपा जाय सावंड हेका की it has to be beyond 10. आनी एट the same time आमी पळोवंक जाय की we do not disturb the neighbourhood. लोकांचे जे आतां एग्जाम चालू आसा, मुद्दाम एग्जामीक लागून विनोद पालेकार हो स्टेप घेतलो आसा की भुरग्यांची एग्जामी चालू आसल्यो आनी एग्जामीक भुरग्यांक डिस्टर्ब जावंक जायना, जावचें न्हू म्हणून हो स्टेप घेतलेलो आसा. आतां हितून विनोद पालेकाराचो असो स्टँड आसा की आमी फुडें वचोन एक स्ट्रीमलायन करतले की लिगल बिजनस खंयचो आसा, इल्लिगल बिजनस खंयचो आसा आनी आनी इरेग्युलर बिजनस खंयचो आसा. आतां illegal business should be crack down. Legal बिजनसाक आमी लिगल बिजनसाक आमी फुडें व्हरपाक जाय आनी इरेग्युलर बिजनस आहा हो पळय रेगुलरायज करपाक आमी प्रयत्न करतले. तो तेजे कॉन्स्टिट्युन्सी पुरतो तो कित्याक थंयसर तो लोकल जाल्ल्या कारणान लोकांक कसो त्रास जाता हें तेणी स्वता पळयल्लें आसा आनी हो त्रास आसा लोकांक तो मुक्त करपाचो ताजो प्रयत्न आसा. हितून पर्सनल कोणाचो धंदो बंद करप, कोणाची म्युजीक बंद करप जावं नायट लायफ बंद करप हेजेर म्हाका दिसना विनोद पारेकर हेजेर क्रॅक डावन करूंक शकता म्हणून. पूण लोकांक जो त्रास जाता तो त्रासाक तो तेणी जवळून पळयल्लो आसा. फाटल्या टर्माक जशें जाल्लेले इल्लिगलिटीज वाडलेल्यो ती इल्लिगलिटीज खंय तरी बंद करपाक ताजो प्रयत्न आसा आनी we support that. बरें.